ही एक नवीस शिकवण अधिकारान भरलेली देवचारांक पर्यंत फरमायता आणि ते ताचे फरमान मांडतात म्हणल्या सुवार्थेंत लोकान विजमेत जावन उच्चारल्या उतरांनी जेजूविशांतल्यो जायत्य संगती स्पष्ट जातात. जेजूची शिकवण अधिकारान भरलेली, ताचे शिकवणेंत रोमलेलो तो अधिकाराचो चारो लोकांनी सोदून काढलो. ताच्या स्नान उदेशी मार्क सुवार्थेकारान सांगला तशें जेजूचो हो अधिकार तो पवित्रज्ञान भरलेल्या वरवीं उदेल्लो. तोच तो आत्मो ताका अरण्यांत वायटाचेर झुजूंक केल्लो. वायटा विरोध झुजचें जेजूच्या मिसांवाचो प्रमुख वांटो म्हणलें हांतूं स्पश्ट जाता. जेजू विशीं उलोवन, जेजूची वळख दिवन, जेजूचें नांव सांगून जेजू गुच्च मुठी भितर हाडूंक प्रयत्न करच्या त्या देंवसाराचेर जेजू आतां परत झुजता आनी ताका परत पाडाव करता. लोकांची प्रतिक्रिया जोक्तेपणी व्यक्त करता तशें जेजूची अधिकारा बरीत शिकोवन देंवचार दावंडावचे ताचे करणेन आनीकय चड तरान परजळता. तेच परी लोकांची प्रतिक्रिया जेजूचे शिकोवणेचे आनी देंवचार दावंडावचे करणेचे उगम दैवीक स्वरूपाचे म्हणून कळीत करता. देंवचार दावंडायतल्यान देंवचाराचे विशीं सांगून ताका हाताखाल हाडचे वाजबी. पूण मार्काचे सुवार्थेंत जेजू देवाचो पूत म्हणलीं उतरां देंवचाराच्या तोंडांतावन येतात ते देंवचाराच्यो शिंत्र्यो आनी नुंज्यो आटापता. पूण भावार्थान जेजू देवाचो पूत म्हणून सोदून काडूंक लोकांक थोडो वेळ लागतलो. तरी लोकांची प्रतिक्रिया जेजू थंय हेस्त दिशेन आसा. आयची सुवार्था आमचेय प्रतिक्रियेक राखता. जेजूचे शिकवणेचेर आनी ताचे सक्तीचेर बरवसच्यांत ती प्रतिक्रिया आटापल्या.